मुखेल वोळ जशी एक आवय आपल्या भुरग्यांक समाधान कोत्ता तसोच हांव तुमकां समाधान करतलो। नियाळाक आदार एक बरी आवय आपल्या भुरग्यांचो बरे तरेन परामोस कोत्ता आनी आपल्या भुरग्यांक सदांच बरें आवडयता। जेन्ना आमकां दूख जाता आवयस वो मामा हें पयलेंच उतर तोंडांतल्यान भायर सरता। ल्हान भुरगीं भियेता तेन्ना आपल्या आवयशी धांवून वेता। एक आवय आपल्या भुरग्यांक समाधान करता। आयच्या पयल्या वाचपांत अशें मेळटा, एक आवय पोरी देव आपल्या भुरग्यांक समाधान करतलो। आयज आमी आमच्या घरांत ओ समाजान नदर मारल्यार खरेंच आमी कुशाल आनी दादोस आसा काय? आमी आमच्या कामांत आनी संवसारी रातावळींनी चड घुस्पलोलीं आसात। खूब फावट आमच्या तोंडाचेर एक हांसो पासून आसना। दिसता की सगळो संवसाराचो भार आमचेर आसा। आमचो बाप मोगाळ दयाळ, ताका आमचो सगळ्योच गरजो ताव्यो आसात। तो जाणा आमकां कितें बरें आनी कितें वायट तें। आयच्या शिवर्तमानांत जेजू आमकां ल्हान भुरग्यां परी जावंक आपयता। तुमचें मन बदल्ल्या बगर आनी तुमी नव्यान धाकटुल्या भुरग्यां वरी जाल्ल्या शिवाय तुमी स्वर्गा राज्यांत भितर सोदचिनात। आयज आमी बागयोंत बाळका जेजूचें तेरेस हाची परब समरमता। सादेपणान ताणें देवाचेर बाबाड दवरलो। आपल्या धाकट्या आनी ल्हान कोरणांतल्यान ताणें देवाक परगटलो। ताचे वरवीं आमकां सगल्यांक देवाची हीच कृपा मागुया। म्हजो थाराव देवाचेर बाबार्थ आनी विस्वास दवरून देवाचे उतरा प्रमाणें हांव कुशाल आनी पवित्र जिवीत जिवंक वावुरतलों।